और कॅन्डल मार्च आमी काडलेलो आसा चर्चिशींसान पुलीस स्टेशनाचेर आमची सॉलिडरिटी दाखोवपाक ही आमच्या साहेबाक गोंयच्या साहेबाक साव फ्रांसीस शेवेराक तेजेर नांव तेणेन वेल्डिंगकारान पिड्यार केलेलें आसा नूर जाल्लेल्यो वस्तू तेणेन ताका म्हटलेल्यो आसता आमी तांकां केन्नाच कसले वायट उतरांनी उलोवंक नासले पूण तेणेन आतां आमचे कॅथलीक समाजाचे कडेन हिंदू और मुस्लीम हेजे मदें ही दुस्पट घातल्या आयज दुस्पट कित्याक की ताका कोणूच पळयना आनी तेजें कोणूच कानार आयकयना पूण आयज आमकां दूख भोगता आमी ह्या पुलीस स्टेशनाचेर येयले म्हणून आनी हेका आमी एक मेमोरंडम दिलेलो आसा कित्याक आमी प्लॅन केलेलो आसलो की आमी सांडे करपाचें आसलें पूण कांय कारणाक लागून 2-3 मरणां जालीं आमच्या गांवांत सो त्या पासत आमी आयज दवरलेलो आसा आयज पावसूय भरपूर येयला लोकूय खूब आसा लोक भायर आसा खूब पूण तरी पूण आसतना आमी हे आमचो निश्चय मात्ता आयज हांव पुलीस स्टेशनाचेर उबो रावन प्रमोद सावंताक आमचे चीफ मिनिस्टर जाल्यार एक वरस आयज म्हाका दूख भोगता आमच्या मारगांवच्या लोकांक सालसेटच्या लोकांचेर दाणे मारले म्हणून लाठी चार्ज केली जर तर कालांगूट तेणेन लाठी चार्ज करपाक आदेश दिवंक ना जाल्यार मारगांव कसो दिलो हेजेर हांव निश्चय मात्ता आनी हांव सीएमाक सांगूंक सोदतां आमी सगळे गोंयकार एक म्हणून वेदर इट इज कॅथलीक वेदर इट इज हिंदू और मुस्लीम आमचे मदें भेदभाव केन्नाच ना आतांच आमचे गणेश जाल्लेले आसा आमी सगळे गणेशाक वचून येयला आमचे क्रिसमसाक हिंदू लोक आमचेशीन येता आमी सगळे एकवटान आमी हांगासर काम करता पूण आयज अशें एकलो मनीस हो RSS संघ हो आमचे हेजेर डिवायड करूंक येयला पूण कित्याक डिवायड तेंचे गेन सेपरेट आसा आयज झाडां कातरता आयज चेंज ऑफ झोन करता हे पासत ते लोकांक डायवर्ट करपाक एका मदें प्लांट केलेलो आसा RSS एका आमचो वेळेंकाराक सो हांव म्हणटा मिस्टर वेळेंकार तूं उलयताय ते तोंडान उलय आदी खूब जाणांनी आमच्या धर्माचेर खूब उलयलो साव फ्रांसिसाची हॉलिडे काडपाक गूड फ्रायडेची हॉलिडे काडपाक तुमी जाणा त्या मनशाक कितें जालें तें आनी कशें जालें तें आनी कसो मेलो तो सो त्या पासून हे आनी फुडें वचना पूण हांव एकूच सांगूंक सोदतां धर्माचे वयर तुमी फुटाफूट घालिनाका आमी सगळे गोंयकार आयज पासून एक आसा आनी एक आसतले आनी हे फुडें आसतले पूण हे पासत हांव मागता मिस्टर प्रमोद सावंत डॉक्टर प्रमोद सावंत हो तूं आमचो लिडर आय एम ऑल्सो BJP कार्यकर्तो पूण म्हाकाय खूब दूख भोगल्या की आमच्या कॅथलिकाचे वयर आमच्या गोंयच्या साहेबा वयर खूब उलयलो म्हणून तो आनी आयज पासून तुमी कांयच एक्शन घेवंक जाय म्हणून तुमकां तरी अशें दिसता की आमचो तुमकां तेंको नाका जाल्यार व्हडे भशेन तुमी सांगात आमकां तुमचो तेंको नाका म्हणून आमी आमची दुसरी वाट पळोवंक शकता पूण एकूच सांगूंक सोदता की कोंगटकारा मध्ये और आख्खे गोंयामध्ये तुम्ही फुटाफूट घालूंक सोदनाका म्हणून देव बरें करूं पुलीस स्टेशनाक आमी एप्लिकेशन दिल्लें आसा टू फायल केस रजिस्टर्ड टू फायल FIR अगेन्स्ट वेलिंगकर रायट एज पर द सेक्शन्स सेक्शन्स खूब आसा एज पर सेक्शन 192 194, 197, 298, 299 and 302 of BSN for intentionally hurting religious sentiments by his attendance, right? हे आमी आमचो PIN आतां एप्लिकेशन घेतलेलें आसा आनी तेणेन सांगलां आपूण ताबडतोब हे एप्लिकेशन बिचोली धाडटा म्हणून आनी हेचे वयर आमकां खूब हेल्प केलो पुलीस कालागूट पुलीस स्टेशनाक पावस येयलो आसतना तेणेन आमकां भितर येवंक दिलें आमकां सो तो भिवंक ना हांगासर आमी पुलीस स्टेशनाचेर कितें झगडी बिडी वर मोर्चा काडूंक येयले म्हणून पूण फकत आमी पिसफूल मोर्चा काडला हे एप्लिकेशन दिवपाक ताका FIR दिवपाक आनी हे कोंकणकारांचो आनी कानोयकारांचो खूब लोक आसा पूण कानोयकारांचे आनी कालागूटचे विलेजाचे बाबतींत हो आमचो रेजिस्टर केल्लो आसा सगळ्यांक देव बरें करूं सालिगांवचोय लोक येयला सालिगांवचो लोक
अगवा पार्रा शोले गोयच्या पोलीस स्टेशनाच्या लोकांची मागणी असते की जाता त्या बेगिना अरेस्ट करून हाडा खंय तरी पुलीस प्रशासन कमी पडले कशें दिसता कित्याक अजून मेरेन तो अरेस्ट जावंक ना दुसरें म्हणजे जसं तुम्ही म्हटलं की ऑलरेडी तुम्ही कंप्लेंट कॉपी दिली एफआयआर कर म्हणून एका पुरुषाला एफआयआर जाले तसो परत दुसऱ्या पुरुषाला एफआयआर जावं शकता ना एकूच पुलीस स्टेशनाचेर एफआयआर जावंक जाय आनी ती हांगासर हे एप्लिकेशन ते आतां बिचेले वयतले आमचे आनी आमकां ह्या पुलीस स्टेशनाचेर परेश जी नायक आनी तेजे सांगाती सगळे पुलीस आहा तेणें आमकां खूब कॉपरेशन केलें हांगासर येवपाक वाटूय दाखयली आमकां एके सायडीक आनी आमी कॅन्डल लायट घेवन आमी हांगासर येयल्या थोड्यांनी केस केला थोड्यांनी हेजी सांत फ्रांसिसाची कांताराय म्हणलेली आसा आनी त्या पासत आमी चड उपकारीक कालांगूट पुलीस स्टेशनाक आनी चड करून PI जी परेश जी नायकाक सो कितें सर्टन टायम पुलिसान की जो मेरेन अरेस्ट जाला तो मेरेन वो तुमी फुडें आनी कितें पावल उखलतले ते आतां आमचे हेड ऑफ द चर्च जे कोण आहा सो ते सांगता तेजे प्रमाणे आमी फुडें वयतले रायट तेज्या वेळार आमी आयज तरी उलयले हे जाल्यार ते मागीर तुमीच म्हणटले बाबा तुमी अशें उलयला आज कितें जालां रे म्हणून पूण जे कितें आमचे धर्म अधिकारी सांगता कशें कितें करूंक जाय तेन्ना आमी तुमकां सांगतले तेजे प्रमाणे रायट आनी चडान चड दिवपाक करून लोकांक स्वामी विवेकानंद आमचो शिकागो गेलो फर्स्ट तेजे सेंटेन्स आसले जगाचे माय डियर पेरंट्स माय डियर ब्रदर्स अँड सिस्टर्स स्वामी विवेकानंद अमेरिकेक वचून जर अशें जें उलयता आनी आमच्या गोंयांत एक येदे व्हडले गोंयच्या साहेबाक आमी देव जो मानता जे फेस्ताक आमी वयता हे फेस्ताक आमी वयता खंय ओल्ड गोवा आनी आमची मिलाग्री साबीण माय आनी आमची लयरी देवी आमची लयराई देवी जी आसा आमची ही देवी हे आमी इतले मोगाचे आसून गोंयांत एक जर मनीस असलो स्टेटमेंट दिता आनी त्याच दिसा गोंयचे CMाक जर खरोखर गोंया बद्दल जर प्रेम जर असलें न्ही त्याच दिसा ताका अरेस्ट करूंक जाय हांगा 40 मतदारसंघ आनी 40 पुलीस स्टेशनां आसा आनी 40 पुलीस स्टेशनान जे मतदारसंघ आसा तांकां वेलिंग खंय सापडना हो एक मोठो प्रश्न पडटा आनी एक मोठो प्रश्न पडटा म्हणजे आमी आयज मायग्रंटाचे आमी आयज जनरल व्हेरिफिकेशन करता आनी पुलीस थंय भोंवता आनी आमचे कडेन जे हॉटेलांत जे लोक रावपाक जे येतात तांकांय पुलीस पळयतात कोणा कोणाचो लॉ तेंचो बूक लेजर बूक पळयतात तर हो मनीस खंय सापड तांकां कित्याक लागून सापडना जर एका गोंयचे CMाचे एका शब्दाचेर जर तेणी जर त्याच दिसा जर सांगलेले त्याच दिसा तो मेळटलो आसलो पूण आयज आमकां हांगा येवचें पडचें नासलें मागता आयज इतलो लोक आमचो क्रिस्तांव हिंदू दुसऱ्या धर्माचे सगळे आमी एकठांय जाल्या बिकॉज कसली सगळीं भाव भयणां सगळीं भाव भयणाच्या नात्यान आमी एकठांय जाल्या कित्याक कसली नाका जाल्लें उलोवप आनी एकामेकाक आमी दुखोवप हर्ट करप झगडीं झुजां ह्या बरेपणान जियेतल्या मोगान जियेतले कोर्टान जियेतले आमच्या गोंयांत करप म्हणल्यार आमकां दूख भोगलां आमकां सगल्यांक दूख भोगलां मनीस कुळाक आमच्या गोंयच्या सगळ्या भाव भयणांक दूख भोगलां देखून आमी सगळीं निशेध मारूंक हांगासर एकठांय जाल्या आनी तांचीशी चूक घडल्या तांणी चूक मागची आनी परतून सगळ्यांक हें बरेपण येवचें सूख शांती आमच्या गोंयांत येवची हें आमचें मागणी हांव कालंगुटान आमी वावर करतात आसात इगोर्जन्सान म्हूण न्हू पूण सगळे आमच्या कालंगुटच्या भाव भयणां बरोबर हांगासर आयज आमी येयल्यात आनी परतून आमी मागता सगळ्या गोंयकारां लागीं जे भाशेन आमी काय बरें इतलीं वर्सां जियेन येयल्यात हे फुडें तेच भाशेन सदांच एकवटान जियेया आनी कोणूय चुकता ते भाशेन नाका जाल्लें उलयतात तांकां भोगसुया तांचे पासून मागुया आनी अशें कोत्तात ते कोण नाका म्हूण आमी सांगुया सगल्यांक देव बरें करूं हो पळय इनिशिएट जाला आनी आयज पिसफूल मोर्चा पळय काडला ते कोणाक हर्ट करपाचें न्हू बट आमी हर्ट जाल्या म्हणून दाखोवपाक आमच्या कालंगुटान तरी आमी सगळीं पीस लवींग पीपल आहा कित्याक आमचे जात्रा पळय जाता तेन्ना आमी सगळीं क्रिस्तांव वयता आमच्या फेस्तां पळय जाता इवन आतां ह्या म्हयन्यान आहा एक फेस्त तितून मागणी करपी मनशां आमी बरोबर जिवोवपी मनशां सो हें पळय कितें जालां तें आमकां खूब दूख भोगल्या आनी देवा लागीं मागता हो हें आनीक परतून जावचें न्हू म्हणून हीच आमची मॅसेज आहा